Like, subscribe, and get notified. पण जेन्ना पळय टिका करताली ती फकत एकाच व्यक्तीचेर टिका करताली, ती म्हणजे गोविंद गावडेचेर. म्हाका अशें म्हणचें दिसता, अरे बाबानो, तुमी त्या गोविंद गावडेचेर टिका कित्याक करता? सगळे करिनासले, काही जाणांनी बरें उलयलें, मुस्केच आसलें तें. कित्याक करता की हेतून एक दिसता की हेंच्या फाटल्यान एक राजकीय कोण तरी एक व्यक्ती आसा आनी ती तांकां पुश करता की गोविंद गावडेचेर तुमी मातशी बदनाम करात, ताका मातसो खाली उडयात आनी एक राजकीय वृत्ती एक खेळी चालू आसा अशें दिसता. आनी म्हाका एक सांगूंक सोदता की ताचेर तुमी आरोप करपाचें कारण कितें? तेजे आरोप करपाचें कारण कितें? कारण तो बहुजन समाजाचो सेवक आसा म्हणून? काय तो एक उत्कृष्ट कलाकार आसा म्हणून? काय एक कमी लेवलाचेर एक बरो कलाकार मंत्री जाला म्हणून? हेतून एक स्पश्ट जाता की कला अकादमीचे व्हडलें पडून गेल्लें ना. जे बैठकीक आशिल्ले जे व्यक्ती उलयताले तांकां कला अकादमीचें पडून गेल्लें ना. तांकां पडून गेल्लें आसा कितें की गोविंद गावडे कसो सकयल उडयतलो, ताका खंयचो कसो खर्चयतलो म्हणून ते परत परत ताची राजिनाम्याची मागणी करता आनी ताका काडून उडोवचो म्हणून अशी धमकी दिता. टिका केलीच ताणें की कला अकादमी अशी आसा, कला अकादमी तशी आसा, कला अकादमीन उदक येता, कला अकादमीची लायट पेटना, कला अकादमीचो सावंड सिस्टम ना. अरे बाबा, म्हाका एकूच प्रश्न विचारचो आसा, ज्या दिसा कला अकादमी ओपन जाली, चला करात म्हणून नाटकां, आज पर्यंत कितलीं नाटकां जाली रे बाबा न्हू? हांव त्या आयोजकांक विचारता, आयज पर्यंत कितलीं नाटकां जालीं, कितले तियात्र जाले, कितले कार्यक्रम जाले? सगळे व्यवस्थीत जाले, कोणाची टिका ना, सगळे उमेदीन पळयले, उमेदीन गेले. पयलींच म्हाका एक याद जाता, आंबेडकर जयंती दिसा फूल डे, कितलोसो लोक हाऊसफुल, त्याच्या उपरांत नटसम्राट नाटक, ते सुद्दां रातचे 10:30 सोंपले. सकाळी 9, 9:30 स्टार्ट जाल्ले, लोकांची गर्दी ती रातची 11 पर्यंत गर्दीच गर्दी. आनी सगळ्यांनी खुशेन हें नाटक पळयलें, सगळ्यांनी खुशेन हो कार्यक्रम पळयलो. तर तुमच्या पोटान दुखता कित्याक? चलता न्हू कार्यक्रम, चलता न्हू, काम चलता. हितून एक सिद्ध जाता, तुमी फक्त ते गोविंद गावडेक टिका करता. जर राजदीप नायकान, तशें आमचो शिरोडकार बाब आसा, आमचो आमोणकर बाब आसा, हेंच्यांनी खुबशी टिका केल्यो, आमोणकर बाब आसा. तर राजदीप बाबाची पण म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार की राजदीप बाबाची कितलीशींच नाटकां जालीं मरे, आनी आयज सांजे 7:30 गांव जाला जाणटो, तिसरें फावट नाटक आसा. म्हाका दिसता तेंय हाऊसफुल जातलें, 4थ्या नाटक जातलें. पूण टिका करता कोणाचेर? कला अकादमी जर अशें जालां, तशें जालां, तशें जालां, ताणें त्या अधिकाऱ्यांक कंप्लेन करची, बाबा तुमचें हें सारकें ना, आमी आतां हांगसर नाटकां करिना, आमी ह्या हेचेर बहिश्कार घालता, सगळ्या कलाकारांक बहिश्कार घालचो, कांयच करप ना. पूण तरी आसतना सगळे जाण उमेदीन आमी सगळे पत्रकार सुद्दां थंय रेडी आसता, सगळे कार्यक्रम पळयता आनी सगळे जाण खुशी जावन वयता. अशें विघ्न संतोशीपणा, अशी अडथळे आमच्या कला अकादमीक सारवार करपाक हाडूं नाका. पूण पापियानो, येतना बेजीक तरी अभ्यास करून येया मरे. म्हणजे तुमकां खर्चाची खबर ना, ती प्रेस कॉन्फरन्स कितें म्हणटा ती खबर ना, तुमकां आमुडले आनी तुमी आमडीत येयले अशें करूं नाका. कलाकार तुमी, फाटीं कणो आशिल्ले कलाकार, तुमचो अभिमान आसपाक जाय एज अ कलाकार म्हणून. जें कितें खरें तें खरें उलोवपाचो असो तुमचे कडेन धाक आसपाक जाय. आनी अशा वेळार तुमी येवन कितेंय उलयता आनी पत्रकारांक कितें तुमी बुद्दू समजल्या? पत्रकार ते आमचे हुशार पत्रकार, तांणी तुमकां नाका शेवट करून सोडले, ते सबंद गोंयभरांनी पळयल्या. सो तुमकां सगळ्यांक ज्या प्रेस कॉन्फरन्स घेतले पळय, जे खंयच्यान प्रतिनिधी येयल्ले पळय, तांचे कडेन आनी तांचे कडेन सगळ्यां कडेन विनंती करता की हांव नाटक करताच थंय, पूण हांव कशे पद्दतीन नाटक करता तें पळोवपाक जाय जाल्यार मुजरत आयज येवचें. आयज म्हजो शो जवळ जवळ हाऊसफुल जायत येयला. हार्डली एक 100 ते 150 टिकेटी तरी आमचे कडेन बाकी उरल्या. सो जवळ जवळ हाऊसफुल आसा. तो हाऊसफुल शो आमी तुमची सावंड सिस्टम आसतना भाड्याची हाडून कशी करता पळय ती पळोवपाक येवचें. आमच्या लायटीक कितें जाता भानगडी त्यो पळोवपाक येवचें. पड्डो जो आशिल्लो पळय पयलींचो दाट गडगंज ओपनिंग कर्टन, तो काडून आतां ताजेर कसलो पड्डो घातला तो पळोवपाक येवचो. आनी कला अकादमीची जी दशा आसा पळय, ती जर तुमी पावना आसत पळोवपाक कला अकादमी, जे पत्रकार परिशदेक बशिल्ले ते जे कलाकार म्हणून आसा, तांणी जर पळोवना आसत जाल्यार मुजरत येवचें. आनी ताज्या उपरांत खरें
फट कितें आसा तें तुमी जुस्तीस करचो. कारण तुमी आयज लोकां कडच्यान लज केल्या पळय तशी लज आनी करून घेवं नाका. कारण कितें उलयतना निदान बेजीक तरी गजाली एज अ कलाकार म्हणून तुमकां खबर आसपाक जाय. परत एक फावट तुमकां देव बरें करूं म्हणटा म्हजी एड केल्या बद्दल. आनी आयज 22 तारखेचो शो हावसफूल आसा. तुमी येत जाल्यार तो ओवरफ्लो जातलो अशी अपेक्षा करता आनी तुमची वाट पळयता कला अकादेमी पळोवपा खातीर. नाटक न्ही पूण कला अकादेमी जी वास्तू आसा ती पळोवपा खातीर तुमकां आपयता. देव बरें करूं. Watch on Herald TV.